Sorgatan Vakana Borviano Fosano Surya Tondrim Neketran Pormeswarat Vakana बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगर बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुखदो तेलेंग मोक्षणे दिवच्याक तुका बापान नडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपोत विदात देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. मोहिमा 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 देवाकून स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोडपोत बेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा उतरान पोरकोटलेले शुभ वर्तमान लेखनेन दाखोळ करूंक मागीर मार्कोक तुवें विंचलोय ताचो संदेश सत मानून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो विश्वास शिकोवणी पाटलाव करूंक आनी सासणीक जिविताक पावूंक आमकां आदार दी. आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान पेद्रूचे पयले चिटवेले वाचप. प्रितीच्यानो खालतिकायेन एकामेकाची चाकरी करात कित्याक देव गर्विश्टांक जोडटा आनी खालत्यांक आपलें बरेंपण दाखयता. देखून देवाच्या बलिश्ट हाताखाल खालती जायात आनी तो तुमकां फावो त्या वेळार वयर काडटलो. सगळे तुमचे हुस्के ताचेर घालात कित्याक तो तुमचो सांबाळ करता. पळपो बसनी जायात आनी जागृत रावात. देंवचा तुमचो दुस्मान गरज काल्लोल्या शिमा सारको आपणाक कोणूय गिरासूंक मेळत काय म्हूण पळोवन तुमचे भोंवतणी फिरता. बाबडतान थीर रावून ताचे आड बोल करात. संवसारान शेंपडलेल्या तुमच्या भाव भयणीक तेंच भोगचें पडटा म्हूण उगडास करात. मातसो वगत कश्ट सोंसल्या उपरांत जाणें तुमकां जेजू क्रिस्ताचो वेग सासणाच्या वैभवाक आपयल्यार तो सगळे कृपेचो देव तुमकां नव्यान समाधान करतलो आनी तुमकां थीर आनी गोड करून सांबाळटलो.
ताका महिमा आनी पदवी सासणाच्या सासणाक हांवें सिल्वान विस्वाशी भाव म्हूण हांव वळखतां ताचे लागीं दिवन हीं थोडीं उतरां तुमकां बरोवन धाडटां तुमकां धीर दिवंक आनी हेंच खरें देवाचें देणें म्हूण बोवाय दिवंक तें गोट धरून रावात तुमचे भाशेन विंचून काडलोली बाबिलोनियन आसा ती पवित्र सभा तुमकां नोमान करता तसोच मार्कूब म्हजो पूत प्रिती मोगाचो उमो दिवन एकामेकाक पाचारात जेजू क्रिस्ता सोवें आसलेल्याक तुमा सोमेस्तांक शांती आमेन देवाचें उतर हें जाबाब तूं समोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटोल्याव आनी एक फावट तूं समोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटोल्याव तूं समोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो तूं समोग सासणाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा जसो सोद तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय ओकोन करून दवरलाय जाबाब तूं समोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटोल्याव मोळप तुज्या अचोर्यांचें किर्तन करता सर्वेस्परा भक्त्यांची सभा तुजें विस्वाशीपण वाखाणटा कुपा वयर सर्वेस्पर सारको कोण आसो देवाच्या पुतां मदें ताचो सारको कोण जाबाब तूं समोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटोल्याव सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय आमी परगडटा तो कुर्साल केल्लायलो क्रिस्त तो देवाची शोक्ती आनी देवाची जाणवाय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान इकराम दिसती पडून जेजून म्हळें आख्या संवसाराक वचा आनी सगळे रचणेक शुभ वर्तमान परगटा जो स्वत मानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवून जोडटलो पूण जो स्वत मानिना जाय तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो सत मानतेल्या बरोबर ह्यो खुण्या आसतल्यो म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटलीं आतवो भासो उलयतलीं सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितें तीं पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना पिडेवोटाचेर हात दवरून तीं तांकां बरी करतलीं आनी सोमया जेजू तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच वयर स्वर्गांत ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विस्मितां उदेशी तांचें उतर थारायतलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान पेद्रो आमकां सांगता की आमी घालतिकायेन एकामेकाची चाकरी करूंक जाय अशें केल्यार आमकां देवाचें बोलेपण मेळटा आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा जो सोत मानीत तो सोडवून जोडटलो आनी शेकी आमी पळयता जेजू आपल्या शिसां बराबर विस्मितां उदेशी तांचें उतर थारायता तर मोगाळ भाव भयणीनो ल्हानविकायेन एकामेकाची चाकरी करूंक आमचो भावार्थ वाडोवंक आमी जेजू सांगाता वावरूंक देवाची कृपा मागुया आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा वावरण केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना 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 सासना
sasnan devak soy soy sasnan devak soy soy. सर्वेस्परा सृष्टिचरोत्स्नारा udarponandak sorobetoitam dakwalendila munchavavran khela tosatolo atmik pivon sasnan devak soy soy sasnan devak soy soy. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत वेदारा देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुवें मोहिमेवून केल्ल्या बागेवून मार्कुची परब सबरोबोर तुका वाखणूंक हो दिन वासनेचो योद आमी भेटयता. आख्या संवसारांत दर एका देसान आडकोळ नासतना शुभ वर्तमान परगट जावं आनी सगळ्या पोरसां मदें खरो वावाट नोंदू हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सतत वेदारा आनी सासणाच्या देवा सटकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेगीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक कवल्या तुजो हिंद तुवें दिसांनी पूण भाग्यवन दंडता वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुवें तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्यार आनी तुज्या हिंदाचे गुंवळी तांकां दिवल्यार देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोड दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून येणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेया आनी खाया. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस मनशा पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरा. Marta sogot porgotuya, Jesu melo, Jesu jivon sala, Jesu novian yetolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इसोरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुसे तिच्या पती सांगाता, बागेवन दोन दुतां, बागेवन मार्को आनी सोटकाली तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताणी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशां उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान घेवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां.
तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांव केदींच निर्मिनाका. सोमयाचे सू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. दी आमकां सोमयान देवा, दी नितोळ काळीज, ये आमच्या काळजान भितर कोर आमकां तुजे पूत. पळय दीस येता तोशें देव म्हणटा, जेन्ना इस्रायल घरा बरी नवो करार कोत्तलो. आम तुमचो देव जातलो, तुमी म्हजी पोरसां जातल्यात. दी आमकां सोमयान देवा, दी नितोळ काळीज, ये आमच्या काळजान भितर कोर आमकां तुजे पूत. सोडपदवेदारा आनी काकुतकार देवा, तूं समूक सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीक रोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. बापा, जेजूचे कुडीनारी रोगतान ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां बोसताय. हो जेजूचो तुजो खरो पूत म्हूण भाग्यवन मार्कून आमकां दाखोवन दिलें. ताणें आमकां शिकयल्ल्या भावार्थान थीर रावूंक, तोंडान आनी लेखणेन तो भावार्थ परगटूंक आनी आमचे दिसपट्टे जिणेन त्या भावार्थाक साक्षी दिवंक ह्या तुज्या सुर्येच्या पोसोणान आमकां गोठाय मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोत्पेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोमया हांव येता, तुका आर्गां दिता, तुजें नांव घेता, माया मोगान हांव जियेता. उसवाड तुजो फांकोय म्हजेर आता, सोता वाटेक मेता काकूं वेता. सोमया हांव येता, तुका आर्गां दिता, तुजें नांव घेता, माया मोगान हांव जियेता. मगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उरतूं. आमेन.